भवनोनी बनिनो तुमक सुमेस्ता खरमिलित याजकांची नावी मोगसो प्रणाम. खरमिल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑक्टोबर महिन्याची 5 तारीख, सध्या काळाच्या 27व्या हप्त्याचो मंगळार. आयचो दीस वर्ल्ड हॅबिटॅट डे तशेंच वर्ल्ड टीचर्स डे म्हणून आचरण करतात. आज आमी सा मारिया फावोस्तीना कोवल्स्का हिचो उडास काडटा. ती कोण म्हूण तुमकां कळीत आसा? दैवीक काकुळतीचे देवसावो संवसारभर विस्तारलेली तिणेंच. त्या देखून तिका दैवीक काकुळतीची आपोत्सोल म्हणून आपयतात. ऑगस्टच्या 25 तारखेर 1905 इसवेंत जल्मली ती. ऑक्टोबराच्या 5 तारखेर 1938 इसवेंत पोलंडांत अंतरता. तर आता आयचो नियाळ करचे खातीर आयचो वांजेल आमी वाचया. लुकाचो वांजेल अध्याय 10 वळी 30 आनी 8 तावन 40 आनी 2 पर्यंत. जेजू आणि ताचे शिस पॉइंट करून वेताना एके हळ्ळेक येवन पावले. ती मार्थ नावाचे एके स्त्रियेन जेजूक आपल्या घरान घेतलो. तिका मोरी नावाची एक भयण आसली आणि ही सुमयेच्या पांयां सरशी बसून ताची शिकवण आयकताली. पूण मार्था जायती सरबराई करच्यार पडली आणि जेजू सरशी येवन म्हणाली, सुमया, म्हजे भयणीन म्हाका एकलेकच वावरूंक सोडला. हाचे विशयेन तूं कांय खबरेर नाय मो. तिका चिक्के म्हज्या कुमकेक येवंक सांग. पूण सुमयान तिका जाप दिवन म्हळें, मार्था, तूं सबार संगती विशयेन खंत हुस्को करनासाय. पूण गरजेचें एक मात्र मोरयेन बरो वांटो विंचून काडला आनी तिचे लागसो तो काडन व्हरचे नात. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. भोवनी भयणीनो, हो वांजेल वाचता आसतना तुमकां कितें भोगलें? तुमी कोणाच्या पार्टीक आसात? मोरयेच्या वा मार्थाच्या? सांगा, मार्थाच्या पार्टीन आसात गी वा मोरयेच्या पार्टीन? जेजून कितें म्हळें? मोरयेन बरो वांटो विंचून काडला. मोरयेन बरो वांटो विंचून काडला की वा सुलभायेचो वांटो विंचून काडला? वैगिनी, पळया, पाप बावडी मार्था जेजू घरा आयला, सयरो आयला आणि ती सरबराई करच्यार पडल्या. आमी भारतीय कितें पातयेता? अतिथी देवो भव. आयिल्ल्या सयऱ्याक देवा भाशेन मान दिजे, ताका सरबराई करिजे, अशी आमची संस्कृती आनी आमी तें पाळटा. युरोपाक गेल्यार असली संस्कृती आमकां पळोवंक मेळना. आयिल्ल्या सयऱ्यांक सत्कार करचो, तांकां बऱ्यान पळोवचें. आनी जेजू आयला आनी मार्था जेजूक कांय दुक्रमास, सन्नां, बिर्याणी, सालाद, शीत, सार करच्यार बिजी आसा. कुंकोड मारूंक आसलें कोण ना.
रांदई सुटी करीची असली कोण ना काम कितलें आसा आनी मोरी पळया जेजूच्या पांया मुळा बसून पाट्टांगा मारते आसा सोफार जेजू ओट्टूक बसून गजाली करते आसा तर मोरयेन विंचून काडलेलो बरो वांटो मात्र न्ही सुलाबायेचो वांटो काम करच्याक आळशी केदळां पळयल्यार नी बांदिवन सुकून घेवची थोड्यांनी सांगलें आसा फादर हांवेंच घरचें काम करीचें तो काम हातावन वेग्गी आयलो जाल्यार सोफार बसून टीव्ही पळयता सोडून म्हाका कुजना तिल्लें कुमक करना ताका इल्लें काम करूंक जायना गी पळया मोरयेन बरो वांटो मात्र न्ही सुलाबायेचो वांटो काम करूंक आळशी जबाबदारी तावन सुकारे मारची वैगिनी आता म्हाका तुमी सांगा जेजू ओट्टूक बसून उलोवचें तितलें सुलाभ की कुजनांत कितलीं कामां जाल्यार करयेत कितल्या नमुन्याचें मांस जाल्यार रांदून जेजूक वाडयेत पोळे आपां पानपळे इडल्यो भाकऱ्यो वा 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 कितलेंय कर्ण जेजूक दिवयेत मांस भाजून सुकें कर्ण वा आनी कितें कर्ण कडी कर्ण कितेंय करून दिवयेत पूण जेजूच्या पांया मुळा बसून ताका आयकोवचें तितलें सुलाभ की टेस्ट करा पळय आतां टेस्ट करा एक टेस्ट करा दोळे धांपा 5 मिनटां वगेत्त बसा जेजू मात्र तुमच्या मोतीन आसूं ट्राय करा ऑडियो बंद करून ट्राय करा कांयच चिंती नाकात कांयच वासी नाकात 5 मिनटां वगेत्त बसून जेजू विशयी मात्र नियाळ करा करा कितल्या जाणांक कांयच डिस्ट्रॅक्शन नासतना दुसरें कांयच चिंता मोतीक हें नासतना जेजू विशयी नियळूंक साध्य जालें कितल्या जाणांक आतां सांगा कुजनान काम करचें सुलाभ की वा जेजू विशयी नियाळचें सुलाभ हालेलुया प्रेज द लॉर्ड म्हणून हात वयर घालून बोब मारचें सुलाभ गी वा बायबलाचें एक उतर वाचून वगेत्त बसून ध्यान करचें सुलाभ थंय हांगा वचून वाती पेटोवन म्हाका परिक्षेन पास करचें म्हणून सांगचें सुलाभ गी वा बूक हातान धरून तिरासणेन शिकचें सुलाभ मोरयेन विंचुल्लो सुलाबायेचो वांटो मात्र न्ही मोरयेन विंचुल्लो बरो वांटो मात्र न्ही कश्टाचो वांटो नेंगी म्हणा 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 म्हणून 5 कण न्ही 10 कण तेड्स म्हणून की बारीच सुलाभ रेड्याक धांवडायल्ले बरी धांवडावन मुग्ध येता पूण 5 कण तेड्स म्हणच्या की
एक कण तेर्स म्हणून उपरांत त्या कणाक संबंध जाल्लो एक बायबलांतलो वांटो वाचून एक 5 मिनटांनी याळ करूंक कितले कश्ट. भाऊनो आनी भयणीनो, मोरयेक कळीत आसलें जेजूच्या पांया मुळा बसून ताका आयकोवचें म्हळ्यार तितलें सुलाबायचें न्हय. जेजूक आयकोवचें म्हळ्यार तितलें सुलाबायचें न्हय. कित्याक जेजू केदाळ पाडटा पड न्हू, वाव तूं बारी बरो रे बापा, तूं बारी बरें गो, तुजे तलें दुसरें कोणीय ना, तुजो तोलो संवसारांत दुसरो कोणीय मेळचो ना. शाब्बास, व्हेरी गुड, व्हेरी गुड म्हूण म्हणचो ना. सदांय जेजू असलीं उतरां आमकां सांगचो ना. गरज आसतना सांगतलो, पूण हेर थोड्या संदर्भांनी तो आमकां हाड रे, तुवें अशें करचें सोमा न्हय, परिक्षेंत कॉपी करचें सोमा न्हय, कामा कडेन लॉन्स दिवचें सोमा न्हय, लॉन्स घेवचेंय सोमा न्हय. ते वॉट्सॅपार पळय, ते व्हिडियो, ते मॅसेज नाका जाल्ल्यो धाडच्यो बऱ्यो न्हय, कोबरो करचें बरें न्हय. सदांय मागणे रजार चुकोवचें सोमा न्हय. जेजू हें पुरा सांगून दिता. आमच्या जिविताच्यो काळ्यो कोणशो, आमच्या जिविताचें उणेपण, आमच्या जिविताची अस्कतकाय, अवगुण हें दाखोवन दिता, हें दाखोवन दिता. तें आयकूंक तितलें सुलाब जाता गी, बरें जाता गी. जेजू काय केले उपरांत ते आमी सोमा करी जेगी नाका, पातकीची निसाणी जेगी नाका, कोबरो उलोवचे रावय जेगी नाका, फटे मारचे रावय जेगी नाका, सोरचे रावय जेगी नाका. रावोंक तितलें सुलाब गी. जेजू मोरये लागीं कितें उलयतालो, कांय तिची पातकां दाखोवन दितालो कोण ना. मोरये पळय, तूं बरें वय, पूण ही संगत म्हाका बरी लागना, ती तुवें सोडिजे. भाऊनो आनी भयणीनो, मागणें, ध्यान, जेजू लागीं बसचें, जेजू लागीं उलोवचें सुलाबायचें काम न्हय, सुलाबायचें काम न्हय. सिरियस बिजनस. भितरल्यो माद्री म्हूण तुमी आयकलां गे, कार्मेलीत भितरल्यो माद्री आसात, तशें हेर भितरल्योय माद्री आसात. ती एक पुटी कोवंताक लागल्यार भितर भायर येनात, त्या देखून ताका भितरल्यो माद्री म्हणचें. आनी तांचें सडताव काम ध्यान करचें, मागणें म्हणचें. थोड्यांनी म्हणचें आसा, ओ ते भितरले माद्री तांकां कितें काम आसा, मागचें मात्र, सुलाब न्हय गी तें. हेटी वचोन पळया सुलाब गी म्हूण. आतां हांवें तुमकां एक एक्सरसायज दिलें न्हय, तांतूं कळ्ळें म्हूण सुलाब गी कश्ट गी म्हणून. भाऊनो आनी भयणीनो, मागणें, ध्यान, जेजू लागीं उलोवचें, जेजूच्या पांया तळा बसचें एक सिरियस बिजनस. तें सुलाब म्हूण दिसोंक पुरो, तें सुलाबायचें काम न्हय. कित्याक म्हळ्यार जेजू लागीं बशिल्ल्या वेळार, जेजू लागीं उलयल्ल्या वेळार, ध्यान केल्ल्या वेळार आमकां डायरेक्ट कॉन्टॅक्ट जाता जेजू लागीं. आनी तेन्ना जेजू आमच्या जिविताचेर उजवाड घालता आनी आमचें सगळें जिवीत आमचे मुखारच तो उक्तें करून दाखयता. पळय, आठशे मुखार दिसता आसतना आमकां कितें दिसता, आमचेंच स्वरूप, आमचेंच सारकें थंयसर दिसता. त्या दळा खंयसर कथा आसात, खंयसर मुंबरां पडल्यांत, खंयसर पिंप लायलां, आमकां कळटा. आनी तेन्ना आमी आमचें सारकें सोबीत करूंक पळयता, न्हय गे.
तशेंच जेजू ओट्टक बसल्या वेळार जेजू लागीं उलयल्ल्या वेळार तो आमचें जिवीत आमचे मुखारच उक्तें करून दवरता. आनी उक्तें केल्ल्या वेळार सांगताळे हांगा इल्लो पावडार सड जाला, हांगा आनी इल्लो पावडार घालचें पडटा, हांगा एक पिंप लायला. म्हणजे कितें उणें आसा, कितें सड आसा, कितें अस्कतकाय आसा हें सकट दाखोवन दिता. दाखोवन दिता मात्र न्ही, तें सोमा करूंक आमकां आदेश दिता. सोमा करचें तितलें चिंतिल्लें तितलें सुलाभ न्ही. त्या देखून मुखार भोवन आनी भयणीनो, जेजू लागीं बसचें कश्टांचें काम म्हणून आमी कुजनांत बिजी उरल्यार जायना. जेजून कितें म्हळें? मोरयेन बरो वांटो विंचला. बरो वांटो कश्टांचो तो, कश्टांचो जाल्यारय बरो वांटो. त्या देखून हेर जायतीं कामां करन जेजू संगी संबंद सुकयलो जाल्यार तें बरें न्ही. म्हाका वाड्यान जमत आसा, थंय लेडीज क्लबांत काम आसा, हांगा लायन्स क्लबांत आसा, परवां तें मिटींग आसा, हांगा हें मिटींग आसा म्हणून मागणें सुकयलें जाल्यार, जेजू लागीं साळावळ उणी केली जाल्यार जायना जायना जायना. रॉंग ट्रॅकार आसा आमी, रॉंग ट्रॅकार. मार्तान तशेंच चिंतलें, जेजू कांय सन्ना मास म्हळ्यार भारी बरें कोन्ना. त्या देखून हांव बऱ्यांतलें बरें मास रुचीक करून वाडटां. जेजू खुशी जातलो कोन्ना. हांव तें काम करतां, हांव हें काम करतां, तें सोशल सर्वीस करतां, हें करतां, जेजू खुशी जातलो कोन्ना. पूण जेजू म्हणटा मार्थ हांगा ये, हांगा इल्लें बस. फूल टायम किचनान बिजी आसचें बरें न्ही. फूल टायम हेर संगतींनी बिजी आसचें बरें न्ही. हांगा ये इल्लें, हांगा ये. कलकत्ताची मदर तेरेसा हर एका दिसा सकाळीं 1 घंटो, सांजेर 1 घंटो पवित्र सक्रामेंता मुखार करसिताली आनी उपरांत आपल्या कामाक लागताली. भोवन आनी भयणीनो, जेजूच्या पांया तळा बसची गरज आसा. तें कश्टांचें जाल्यारय थंय बसची गरज आसा. थंय बसल्यार मात्र आमकां सकत कृपा आनी जिवीत सुदारूंक एक अवकाश मेळटलो, बेसांव मेळटलें. मोरयेचें आदर्श घेवया गे. सदांय 5-5 मिनटां ध्यान करूंक प्रयत्न करया गे. जेजूच्या पांया तळा बसया गे. प्रार्थुया. मोगड्या जेजू, म्हाका हेर जायत्या कामांनी व्यस्त आसूंक, बिजी रावंक मन आसा जाल्यारय तुज्या पांया तळा बसची गरज आसा म्हूण तुवें आज आमकां शिकयलां. तुज्या पांया तळा बसचें तितलें सुलाबायेचें काम न्ही जाल्यारय दृढ मन करून तुजे लागीं उलोवंक, तुका आयकूंक, म्हजें जिवीत सुदारण करूंक म्हाका तूं आदार दी. म्हजें जिवीत म्हजे मुखारच तूं ओपन करून दवरताय म्हणून म्हाका कळीत आसा. घाई जाल्ल्या वेळार त्या गायांतलो पू काडन वखद पुसून गूण करचें भारीच बरें. ताच्या की गायी तसोच सोडून वयल्यान मात्र वखद पुसलें जाल्यार तो गूण जायना. तशेंच म्हजें जिवीत तुजे मुखार उक्तें करन, तांतवाचें अवगुण, तांतवाचो पू काडन उडोवन तुवें दिवची भलायकी, तुवें दिवची संपूर्णता म्हजी करूंक म्हाका आदार दी. आनी अशें तुजें सदांच म्हज्या जिवितांत हर एका घडये, हर एका दिसा बरो वांटो विंचूंक म्हाका आदार दी. बरो वांटो विंचूंक म्हाका आदार दी. मोतीक जाणवाय दी. तुजी येतानी रास करताय सस्नाच्या सस्नाक. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आयचें किर्तन देवा लागीं करचें एक मागणें. ह्या किर्तनांत किर्तनगार कितें म्हणटा? तूं सोम्या जर खोटेपणां लेखशी
तर तुझे मुखार रावत कोण? जर तू सोम्या खोटेपणा लेखशी तर तुझे मुखार रावत कोण? कितें सांगता कीर्तनकार हांगा? कीर्तनकार म्हणटा की देवा आमची पातकां इतलीं आसात आनी त्या पातकां प्रमाणे तूं आमकां शिक्षा दिवंक चिंताय जाल्यार आमी तुजे मुखार कोणी उरचे नाव. कित्याक आमची पातकां तितलीं आसात आनी त्या पातकाक तितली शिक्षा फावो. पूण तोच कीर्तनकार म्हणटा तुजे लागीं आसा पातकांचे बोगसणें, आमकां आसा तुजी भयाभक्त. जर एकलो आपणाचें पातक वळखून सुमया सरशी वेता ताका मेळटा बोगसणें, ताका मेळटा दया. आमी ताच्या बोगसण्याक योग्य न्हय जाल्यारय ताणें आमकां बोगसणें दिलां. तो आमकां ताचो मोग आनी काकूळट दाखयत आसा. तर असल्या देवाक जोडलेली आमी भागी. देव आमची पातकां बोगसून वेता त्या देखून हांवें कितेंय करी येता म्हणून बेजबाबदारीपण दाखयनासतना टेकिंग फॉर ग्रांटेड म्हणटा आमी देवाच्या मोगाक प्रतिमोग दिवंक. पातक उणें करून ताच्या उतरा प्रमाणे सोलून शेगुणी जिवीत जिवंक आदार मागून हें कीर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. तूं सोम्या जर खोटेपणा लेखशी तर तुजे मुखार रावत कोण? तूं सोम्या जर खोटेपणा लेखशी तर तुजे मुखार रावत कोण? पाताळांतावन सोम्या हांव तुका बोब मारतां. सोम्या आयक म्हजो ताळो. तुजे कान चीत दिवन दीत म्हजे कलते विनतेच्या ताळ्याक. तूं सोम्या जर खोटेपणा लेखशी तर तुजे मुखार रावत कोण? तूं सोम्या जर खोटेपणा लेखशी सोम्या तुजे मुखार रावत कोण? तुजे लागीं आसा देखून पातकांचें बोगसणें, आमकां आसा तुजी भयाभक्त. तूं सोम्या जर खोटेपणा लेखशी तर तुजे मुखार रावत कोण? ए इस्रायेला, सोम्याची वाट पळोवन राव, कित्याक ताचे लागीं आसा काकूळ. संपूर्ण सुटका ताचे तावनूच लाभता. तोच इस्रायेलाक तिच्या सर्व खोटेपणांतली सोडयतलो. तूं सोम्या जर खोटेपणा लेखशी तर तुजे मुखार रावत कोण? महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीं तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रतीक जावन नॅन्सी सिक्वेरा मुंबयतावन, सेरा जेनिसिया फर्नांडीस अबुधाबीतावन, वेरोनिका जोकिम गोम्स कंजूर मार्ग मुंबयतावन, प्रेसिल्ला क्रास्ता मंगळूरतावन, तेरेजा फर्नांडीस मंगळूरतावन. तुमकां जल्म दिसाची सुभाशय. हॅपी बर्थडे म्हणटा देवाची आशीर्वादां तुमचेर हांव मागतां. तशेंच देवदीन जोझफ गुदिनो केपें गोंयां हाका सर्वेस्पर देव सस्नीक विशीं फोव करनी म्हणून आमी मागया. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबयेचो दीस मागता. जे कोणाक बायबल डायरेक नांवां दिवंक आसात तुमी ह्या हप्त्या भितर ती नांवां आमकां दिवची. देव बरें करूं. फाल्यां परत मेळटा. मोग आसूं.